देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेसू 12 जाणां शिसांक विंचून काडटा आनी तांची नांवां उलो करता आनी तांकां सर्व पदव्यो तो दिता. दमसार धांवडावचे पिडा शिडा आनी सर्व रोग गूण करचो अधिकार तांकां दिता आनी तांची नांवां उलो मारून तांकां तो आदेश दिता आनी तो आदेश जावन आसा अन्य जातीच्या गांवांक व्हरतात त्यो वांटो धरिनाकात, सामार्य घरांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात. वय भाव भयणीनो, आज आम्हा सर्वांकी तशेंच जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां ताणें विंचून काडल्यान आमची नांवां उलो मारून ताच्या सेवेक ताणें आमकां विंचून काडल्यांत. ताचे थंय बाबार्थ दवरल्या हर एकल्यांकी हो अधिकार जेजू क्रिस्तान दिला. तेमसार धांवडोवचो, पिडा शिडा गूण करची, कोणें आमी न्ही बगर आमच्या भितर आसच्या पवित्र आत्म्या वरवीं हे सर्व संगती साध्य आनी आम्हा सर्वांची नांवां ताणें ताच्या ताळवेर बरोवन दवरल्यान मात्र न्ही आमची नांवां उलो मारल्यांत ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ केलां आनी तस्सो जेसू आमकांय त्या शिसांक कशें आदेश दिता. जर तर हांव आनी तूं जेजू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवरून ताचो पाटलाव करता जाल्यार शीस आमी जाल्या जाल्यार खंडीत आमकांय हो संदेश लागू जाता आनी तो म्हणटा तुमी अन्य जातींच्यो वांटो धरनाकात. वय अन्य जातीच्यो वांटो धरच्यो म्हळ्यार दुसऱ्या लागीं बरसनाकात म्हणून न्ही, बगर हेर देवा फाटल्यान वचनाकात. थंयसर एकच देव आसचो, तो जावन आसा बाप पूत आनी पवित्र आत्मो त्रयेक देव आमकां असो एकच देव ताका मात्र तुमी आराधन करा. हो एक आदेश पयलो आमकां आज ह्या वाचपांत मेळटा आनी दुसरो जावन आसा सामार्यांच्या त्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात म्हळ्यार पाताक तुमी आदरनाकात, पातकी सैमान तुमी जियेनाकात, पातकी सैम देवा थावन आमकां विंगड करता. बगर हांगासर एक आज्ञा दिता, तुमी वसा इस्रायलाच्या सुकून गेल्ल्या बोकड्या मदें म्हळ्यार जायत्या लोकांक जेजू क्रिस्ता थंय हाडूंक तुमी वावुरा म्हणटा. सत तुमी परगट करा, एकच तुमी परगट करूंक सर्गींचे राज लागीं पावलां म्हणलो संदेश प्रसार करूंक म्हाका आनी तुका दवरला. वय हे संदेश प्रसार करतना खंडीत अद्भुत कार्यां देव आमच्या मुखांत्र करता. पूण आज ह्या संवसारांत हें सकट सोडून उरलें सकट जाता. पूण आज आमकां कित्याक म्हाका आनी तुका देवान कित्याक आपूण हाडलां म्हळ्यार आपोण दिलां म्हळ्यार एकाच निजा देवाक आमी मान करूंक, ताची सेवा करूंक आनी देवाक मानून मानच्यात आसली आमची कुडीची जिणी जावं पुरो, आमची हर एक आत्मीक जिणी जावं पुरो, आमची क्रिस्तांव जिणी आमी रुपीत करीचे म्हणून देवान आमकां आपोवणें दिलां आनी हो संदेश बरी खबर हर एका मनशाक कुळाक हांवें प्रसार करूंक आसा. ती बरी खबर जावन आसा जेजू. जेजू म्हणलो संदेश, जेजू कोण जावन आसा, जेजून कितें केलां आनी जेजू कित्या पासत परत आमकां आपोवन व्हरूंक येता म्हणलें हांवें प्रसार करूंक म्हाका आनी तुका दवरलां. देखूनच आज जेजू परत आमकां आपोवणें दिता आनी हें आपोवणें आमी स्विकार करया. आमेन.